अज्ञानाचा पाव पैसे करून ज्ञानाचा तेज ठाकूर प्रकाशात आहे. सिद्धांत प्रभू ममता सांगितलेल्या सांगितलेल्या नगरसेवक आणि म्हाका अभिमान दिसता की म्हजो सांगे तालुका आयडेंटिफाय केला हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाक आणि ताची जबाबदारी म्हाका खातीर बरे भशेन अभिमानाची गोष्ट. जेन्ना परम पूज्य आमी बिरसा मुंडाजी म्हणटा ते आमचे खातीर धर्तीचे आबा आसा की फक्त हे नांव ना तर ते आमच्या देवा खातीर उणी जाता ही एक विचारधारा आसा ती आयज प्रत्येकाक आपल्या भितर घेवपाक जाय आणि त्या पद्दतीन काम करपाक जाय. कारण कशाक जल जीवन जमीन आपल्या ह्या गोष्टी खातीर आदिवासी समाज आसा ह्या गोष्टी आपलो दैव मानता आणि ते वाचोवपाक त्या वेळार इंग्रजा कडेन कमी वेळार सुद्दां आपल्या प्राणाचें बलिदान दिवन तांणी हाचें रक्षण करपाक तांचो जो प्रयत्न आसा त्या प्रयत्नाक भगवानी उपाधी दिल्ली आसा. तांचे सगळे 24 वर्सांच्या वयार सुद्दां इतके ह्या देशाचे खातीर खूब गरजेच्या खूब तांणी केलें तें कार्य महत्वाचें आसा. तांचे कडच्यान आमी आयज कितें शिकतले हो आज प्रोग्राम केला तांचे कडेन आमी खूब शिकपाचें सारकें आसा. कारण ही विचारधारा आसा आयज सांगे वाठारांत पळयलो गोंयांच्या तशी सुद्दां पळयलो कित्याक फॉरेस्टाची केसी आसा लोकां कडेन प्रत्येक तांचे डिस्पोज जावपाचो आसा. आमी प्रशासन त्यो रात दीस एक करून आमी डिस्पोज करता. अशा वेळार लोकां कडेन इन्वेस्ट आसा ते शिकिल्ले आसा तांचे कडेन इन्वेस्ट आसा ते सेंट्रल ग्रूप आसा ते गांवां स्पोर्ट्स क्लब आसा तांचे कडेन सगळ्या कडेन इन्वेस्ट आसा की लोकांचो फॉरेस्टा इतलो आसा की केसी हें करपाक जाय. आमी 4 पावलां मारतात तुमची 2 पावलां जी आसा तुमी हें करपाक जाय. प्रशासन